नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं योगेश जोशी तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. हेल्थ विथ आयुर्वेद 2.0 ह्या आयुर्वेदीक भलायकी तपासणी शिबिरा मजगतीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज दिवचल केंद्राक भेट दिवन सेवांची पळोवणी केली. हें शिबीर 5 जून मेरेन चलतलें. आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दीस 2026 16 ते 18 मे मेरेन पणजेंतल्या गोंय विज्ञान केंद्रांत मनयतले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत समारोप सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हजर रावतले. मडगांव पुरुमेत फेस्त 2026 चें उक्तावण भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं आयज मडगांवांतल्या रवींद्र भवनांत जालें आनी भारतीय हवामान खात्याच्या गोंय केंद्रान 16 ते 22 मे ह्या काळांतलो हवामान अदमास जाहीर करून उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत आयज आनी फाल्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आतां पुराय खबरो. आयुर्वेदा सयत भलायकी दोतोरां कडल्यान दिवचलच्या दीनदयाळ हेल्थ कॅर हॉस्पिटलांत आयुर्वेदीक भलायकी शिबीर 2.0 सुरू आसा. 5 मे सावन सुरू जाल्लें हें शिबीर 5 जून मेरेन चलतलें. आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या केंद्राक भेट दिवन सेवांची पळोवणी केली. मयेचे आमदार प्रेमेन शेट, झेडपी पद्माकर मलीक आनी हेर मानेस ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की दर एका नागरिकाक बरी भलायकी सुविधा दिवपा विशीं सरकार गंभीर आसा. भलायके संबंदीचे प्रस्न बेगीन सोडून काडप चड बरें अशें तांणी मुखार सांगलें. आयुर्वेदानय बी सुपर स्पेशालिटी असता. जे गायनेक असतले, अबस्ट्रॅक्ट असतले, पिडियाट्रिशियन असतले, सगळ्या तरेचे दोतोर असतात आणि त्या दोतोरांचो लाभ हो सगळ्यांक जावपाक जाय म्हणून आमी कॅम्प सुरू केले. सुरवातीके 2 कॅम्प केल्या उपरांत आमच्या लक्षात आयले आमी जर लार्ज स्केलीचेर वचत जाल्यार हाचो फायदो खूप लोकांक जावपाक शकतलो. 5 मे आज 16 मे पर्यंत आसा. ऑलमोस्ट मोर दॅन 10,000 पेशंट्स त्याच्यापेक्षा चड लोकांक आत्ता लक्षात येवपाक लागला की ट्रीटमेंट किती इम्पॉर्टंट असा. ओके, आमचं इंटेन्शन इतकेच असते जाका आमी म्हणटा प्रिव्हेंटिव्ह हेल्थ केअर. काळजी घेवपाक जाय, ती काळजी आमी घेवची. लोकांक फुकट तपासणी करपा खातीर केंद्राक भेट दिवची तशेंच ह्या सेवे विशीं चड म्हायती खातीर अधिकृत संकेतथळाक भेट दिवची अशें मुखेलमंत्र्यांनी मागलां. आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दीस 2026 16 ते 18 मे 2026 मेरेन गोंयांतल्या पणजेंतल्या गोंय विज्ञान केंद्रांत मनयतले. गोंय सरकारच्या संग्रहालय संचालनालयाच्या सहकार्यान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळींत सांस्कृतीक आनी शास्त्रीय दायज सांबाळपाक संग्रहालयाचें म्हत्व उक्तें करपी विंगड विंगड कार्यावळींची माळ आसतली. अंदू आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दीस संग्रहालयांनी एक विभागिल्लो संवसार एकठांय हाडटात ह्या विशयातल्यान मनयतात. संवसारभरांतल्या समाजा मदीं संवाद, समजूत, समावेश आनी शांतताय वाडोवपाक संग्रहालयाची भुमिका ह्या विशयाचेर भर दिला. ह्या उत्सवाचो एक भाग म्हूण म्हाजें स्वताचें संग्रह नांवाचें प्रदर्शन घडोवन हाडटले. ह्या प्रदर्शनांत गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतले 25 हौशी संग्रहकर्ते आपले खाशेले संग्रह दाखयतले. तातूंत नाणी, टपाल तिकिटां, प्राचीन वस्तू, जिवाश्म, कलाकृती, खेळणी, दुर्मीळ पुस्तकां आनी हेर संग्रहीत वस्तूंचो आस्पाव जाता. आयज सकाळीं ह्या प्रदर्शनाचें उक्तावण जालें आनी ते 18 मे मेरेन दर दिसा सकाळीं 10 ते सांजे 5:30 मेरेन पणजेच्या गोवा विज्ञान केंद्रांत लोकां खातीर उक्तें आसतलें. आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दिसाचो सुवाळो 18 मे दिसा जातलो. गोंयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे म्हूण समारोप सुवाळ्याक हाजीर रावतले. आयोजकांनी ह्या प्रदर्शनाक भेट दिवन व्याख्यानां, कार्यावळींनी वांटो घेवन वेगवेगळ्या संग्रहाचें म्हत्व, खाशेलेपण आनी दायज सांबाळपाच्या आंगा विशीं आवाहन केलां. गोंय राज्य ग्रामीण उदरनिर्वाह मिशन म्हळ्यार GSRLM आनी गोंय ग्रामीण उदरगत संचालनालयाच्या सहकार्यान तशेंच गोंयकारांची गिरेस्तकाय ह्या संस्थेच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या मडगांव पुरुमेत फेस्त 2026 चें उक्तावण भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं आयज मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जालें. हातूंत दक्षिण गोंयच्या वेगवेगळ्या गांवांतल्या बायलांनी आपली उत्पादनां विक्री खातीर दवरल्यांत. हातूंत 50 परस चड स्टॉल उबारल्यात. ह्या महोत्सवाचें खाशेलेपण म्हळ्यार अस्सल गोंयच्या खाणा जेवणांचे पदार्थ आनी वेगवेगळीं सरबतां, पेयां आसात. गोंयच्या पारंपरीक दायजां आनी आधुनीक बाजारपेठे मदीं दुवो स्थापन करप हो ह्या उत्सवाचो मुखेल हेत आसा. हाचे वरवीं पारंपरीक गिन्यान, थळावी कारागिरी आनी पाककलेची पद्दत फुडल्या पिळग्यां खातीर तिगून उरतली. ह्या उत्सवाचें मुखेल उद्दिश्ट अशें आसा अस्सल गोंयच्या उत्पादनांचो आनी पारंपरीक वस्तूंचो प्रचार करप, थळाव्या कारागिरांक, बायलांक स्वताची मजत करपी गट आनी पारंपरीक उत्पादकांक सशक्त करप, गोंयचे सांस्कृतीक आनी पाककलेचे दायज तिगोवन दवरप, सेंद्रीय, घरगुती आनी हंगामी उत्पादनांचो प्रचार करप तशेंच पर्यटनाक चालना दिवप आनी थळाव्या उद्देगांक चड म्हत्व दिवप हांचो आस्पाव जाता.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. पेट्रोलियमाचो सांठो दीर्घकाळ एलपीजी पुरवण आनी संरक्षण सहकार्या मळार भारत आनी संयुक्त अरब अमिरात हांच्या मदीं जायत्यो म्हत्वाच्यो कबलाती जाल्यात. अस्तंत आशियांत चालू आशिल्ल्या संघर्शा मदीं अबुधाबीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी अध्यक्ष शेख मोहम्मद बिन जायद अल नह्यान हांचे मदीं उच्च पावण्यावेल्या उलोवणे उपरांत ह्यो कबलाती जाल्यात. संयुक्त अरब अमिरातीन भारतांत $5 अब्ज गुंतवणूक करपाचें उतर दिलां. 5 राष्ट्रांच्या भोंवडेच्या पयल्या पावण्या निमतान प्रधानमंत्री मोदी काल युएईत पावले. बंगळुरूच्या भारतीय विज्ञान संस्थेन आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर सेमीकंडक्टर प्रशिक्षण 2026चो तिसरो पावंडो सुरू करपाची घोशणा केल्या. फेज 2 च्या उपाट प्रतिसादा उपरांत हो फुडलो पावंडो जाहीर केला. हो उपक्रम भारत सरकारच्या केंद्रीय आदिवासी कार्य मंत्रालयाच्या सहकार्यान आयोजीत केला. हो अभ्यासक्रम खासा करून अनुसूचित जमाती वर्गांतल्या इंजिनियरिंगाचे विद्यार्थी आनी प्राध्यापकां खातीर तयार केला. ह्या कार्यक्रमा खाला उमेदवारांक 100% फुकट प्रशिक्षण मेळटलें. तशेंच नॅशनल स्कील क्वॉलिफिकेशन फ्रेमवर्क खाला 5 क्रेडिट्स मेळटले, जे एकाडेमीक बँक ऑफ क्रेडिट्स खात्यांत ट्रान्स्फर जावंक शकतात. ह्या प्रशिक्षणांत नामांकीत नॅशनल नॅनो फॅब्रिकेशन सेंटर हांगा प्रात्यक्षिकांचो आनी प्रगत तंत्रज्ञानाचो अनुभव मेळटलो. ही शिक्षण पद्दत लवचीक आसून सुरवेक ऑनलायन पद्दतीन पायाभूत शिक्षण दितले आनी ताचे उपरांत प्रगत ऑफलायन प्रशिक्षण आसतलें. अभ्यासक्रम पूर्ण जाल्या उपरांत नामांकीत कंपन्यांनी इंटर्नशीप, नेटवर्किंगची संदी आनी जाणकार तज्ञां कडल्यान करियर विशीं योग्य मार्गदर्शन मेळटलें. ह्या कार्यक्रमा खातीर अर्ज करपाक 9 मे 2026 सावन सुरवात जाल्या आनी अर्ज करपाची निमणी तारीख 30 मे 2026 अशी आसा. दिवचल तालुक्यांतल्या सुल्ला गांवांतल्या बाधित शेतकाऱ्यांक, जमीनदारांक, रावपी लोकांक आनी कायदेशीर वारसदारांक लुकसाण भरपायेचे दावे सादर करपा खातीर खाशेलें सुविधा शिबिराचें आयोजन केलां. गोंयच्या मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठांत दाखल केल्ल्या रीट याचिकेचेर दिल्ल्या आदेशा प्रमाण ही प्रक्रिया चालीक लायतात. हें शिबीर 20 ते 22 मे 2026 मजगतीं सकाळीं 10 ते सांजेच्या 5 वरां मेरेन सुल्ला गांवांतल्या सरकारी उच्च माध्यमीक विद्यालयात जातलें. उपजिल्लोधिकारी आनी उपविभागीय दंडाधिकारी दिवचल हांची पात्र लावार्थ्यांक लुकसाण भरपाय मंजूर करपाक आनी वांटपा खातीर कोर्ट कमिशनर म्हणून नेमणूक केल्या. ते प्रमाण मुख्यमंत्री तशेंच खण आनी भूविज्ञान मंत्री हांच्या निर्देशा प्रमाण दावे सादर करपाक आनी तपासपाक सोंपें जावचें म्हणून हें शिबीर आयोजीत केलां. दावेदारांक फॉर्म 1 आनी 14ची प्रत, वळखपत्र, बँक खात्याचो तपशील, ₹100 स्टॅम्प कागदाचेर इंडेमनिटी बॉन्ड, मरण प्रमाणपत्र, वारसदार प्रमाणपत्र, संमतीपत्र आनी हेर संबंदीत महसूल कागदपत्रां सादर करची पडटली असो आदेश जिल्लोधिकाऱ्यांनी जारी केला. भारतीय हवामान खात्याच्या गोंय केंद्रान 16 ते 22 मे 2026 ह्या काळांतलो हवामान अदमास जाहीर करून उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत आयज आनी फाल्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. ह्या 2 दिसां खातीर खात्यान कांय सुवातांचेर खर वारें वराक 30 ते 40 किलोमीटर वेगान व्हांवतलें, तशेंच गडगड येवपाची शक्यताय आशिल्ल्याचें सांगलां. 18 ते 22 मे मेरेन राज्या खातीर हवामानाची शिटकावणी लागू ना आनी परिस्थिती सामान्य उरपाची शक्यताय आसा. पावसाचे बाबतींत राज्यभरांतल्या कांय सुवातांनी 16 ते 19 मे ह्या काळांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. चडांत चड तापमानांत व्हडलोसो बदल जावपाची शक्यताय ना असोय अदमास खात्यान उक्तायला. हवामान पणजे वेधशाळेन नोंद केल्ले प्रमाण गोंयांत कमाल तापमान 34.6 डिग्री सेल्सियस जाल्यार किमान तापमान 28 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. गोवा क्रिकेट असोसिएशनान आयज आनी फाल्यां मडगांवच्या SGPDA मैदानाचेर टाटा IPL फॅन पार्क आयोजीत करतले अशें जाहीर केलां. पर्वरी हांगा जाल्ले पत्रकार परिशदेंत GCAचे अध्यक्ष महेश देसाय हांणी ही माहिती दिल्या. आनी परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. हेल्थ विथ आयुर्वेद 2.0 ह्या आयुर्वेदीक भलायकी तपासणी शिबिरा मजगतीं मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज दिवचल केंद्राक भेट दिवन सेवांची पळोवणी केली. हें शिबीर 5 जून मेरेन चलतलें.
आंतरराष्ट्रीय संग्रहालय दीस 2026 16 ते 18 मे मेरेन पणजेंतल्या गोंय विज्ञान केंद्रांत मनयतले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत समारोप सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हजर रावतले. मडगांव पुरुमेत फेस्ट 2026 चें उक्तावण भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकी आयज मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जालें. भारतीय हवामान खात्याच्या गोंय केंद्रान 16 ते 22 मे ह्या काळांतलो हवामान अदमास जाहीर करून उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत आयज आनी फाल्यां खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.